शिरोड्या ग्रामपंचायतीक मेळ्ळ्या पुरस्काराच्या संदर्भांत जलस्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी पत्रकार परिशद घेऊन पंचायतीच्या कामाचे आणि फुड्यांच्या यत्नांचे कौतुक केले. पंचायतीच्या या व्हड यशामुळे शिरोड्याचो भौमान वाढला आणि शिरोड्याक एक स्मार्ट विलेज करपाच्या ध्येयाक बळ मिळा असे सांगून तांणी पंचायतीच्या सर्व वांगड्यांचे आणि थळाव्या लोकांचे अभिनंदन केले. आणि डॉक्टर विजेता आणि सगळ्यांच्या मार्गदर्शनात जे फॉलोअप झालं आणि कन्सिस्टंटली आमचे पंचायत मेंबर्स वगैरे हांणी फुडाकार घेतलो आणि त्यामुळे गोंयांतली एकमेव पंचायत जिका गोल्ड एवॉर्ड जे आसा पळय न्ही तें मेळिल्लें आसा. आमच्या मुखार हांगसर दिसता आमकां ही सुंदर ट्रॉफी जी आसा पळय न्ही ती आमच्या पंचायतीक ही फावो जाल्ली आसा. आणि त्या बरोबरच बोरी पंचायत जी आसा पळय न्ही ते बोरी पंचायतीक परत सागर नायक आमचो सरपंच आसा तो आनी ताजे बरोबरचे सहकारी पूण हातूंत सगळे हातूंत योगदान जे आसा पळय न्ही आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर आनी तांचो स्टाफ आनी त्यामुळे हे सिल्वर एवॉर्ड जे आसा पळय न्ही ते तांकां मेळिल्लें आसा. गोल्ड एवॉर्ड जे आसा पळय न्ही ते आमचे कलरी शिरोडकार आनी आमचे शिरोडचे सगळे पंच मेंबर्स हांचे सहकार्यान मेळिल्लें आसा म्हणून तांकां शाबासकी दिवपाचो म्हणून हो ल्हानसो कार्यक्रम जो आसा पळय न्ही घरगुती कार्यक्रम आमी राबयिल्लो आसा. तिसरी म्हत्वाची म्हटल्यार आपली स्कीम राबयल्या आपले सगळे गोंय जे आसा पळय न्ही तें स्वयंपूर्ण जावचें सगळे बाबतींत स्वयंपूर्ण जावचें म्हणून आनी ताका दर वर्साक बेस्ट परफॉर्मींग करपी स्वयंपूर्ण मित्र हे निवडून काडल्यात वेंचून काडटात. तातूंत भितर कोण आमचे संघर्ष शेटकर जे आसा पळय न्ही जे निरंकार बेतोड्या कोडार आनी पंच ही पंचायत पळयता त्या पंचायतीचे ते स्वयंपूर्ण मित्र जावन आसात. आनी म्हणून आमी कितें बेतोळेचे सरपंच आनी पंच मेंबर बाबा खालीपट आनी अक्षय गांवकार हांकां आमी हांगसर कार्यक्रम आपयला. हो एचिवमेंट जो आसा पळय न्ही हो मनयता आसतनाच आनी साजरो करता आसतनाच म्हाका दुसरें हें सांगपाक जाय अशें म्हणपाक कांय हरकत ना. आनी म्हाका पयली सुवातेर आमचे भाऊचें मार्गदर्शन हें सदांच लाभता ताका लागून हांव सदांच देव बरो करूं म्हणटा. कित्याक ल्हानशी सुद्दां गोश्ट आसूं ते सदांच एप्रिशिएट करतात आनी ताका लागूनच आमी मुखार फुडलें पावल आमी मुखार घेवपाक आमकां एक वेगळें बळगें मेळटा. तशेंच हांव देव बरो करूं म्हणटा की जे आमचे PSCचे हेल्थ ऑफिसर जे आमची सीमाबाई फोंडेकर आसा तशेंच आमचे नोडल ऑफिसर म्हणून TB जे आमचे शिरोडा एरियेक आनी बोरी एरियेक जे पळयतात ते डॉक्टर विजेता नायक यांनी खूब इनिशिएटीव घेतलो. वेळोवेळी तांचे अवेरनेस कॅम्प्स केले किंवा आमी पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक मिटिंगांनी TBचेर खुबशे अवेरनेस करून एक स्पेशल बायलां मदीं जागृताय लोकां मदीं जागृताय केली आनी ताका लागूनच आमचे लोक जे वेवस्थीतपणान ताजे ट्रिटमेंट घेवन आमी TB मुक्त म्हणपाक शकले. 21 ऑक्टोबर 2024 जो 23-24 पुरस्कार जो मेळिल्लो तो आमच्या शिरोडा पंचायत आनी उसगांव पंचायतीक मेळिल्लो जो आमच्या मानादीक हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे तशेंच आमची एक्ट्रेस वर्षा उसगांवकर हांच्या हातांतल्यान आमकां हो फावो जाल्लो. आणि आज चड खोस भोगता की ह्या 15 ऑगस्टाच्या बऱ्या मुहूर्ताच्या निमतान जो आमी 80वो जो भारताचो स्वातंत्र्य दीस मनयता आणि TB मुक्त पंचायत म्हणून आमचे जेन्ना नांव आयलें पंचायतीक आणि आमच्या एकूच पंचायतीक म्हणजे गोंयांत आमच्यो 191 पंचायती आसा आणि तातूंतल्यान फक्त 9 पंचायतींकूच हो अवॉर्ड फावो जाल्लो आणि त्या 9 पंचायती भितर एक पंचायत आमची आशिल्ली जिका गोल्ड मेडल फावो जालें. खूब खोस भोगता पण चडशे परिश्रम जे आसात ते आमच्या हेल्थ ऑफिसरांनी घेतिल्ले आसा ताका लागून तांकां परबी दिता. आनी जशें भाऊन म्हटलें की जे सातत्य दवरपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता आमचे सगळ्यांचे जी युनिटी आसा ती अशीच जर उरत जाल्यार फोंडेकर पयलीं म्हणजे आमचे पंचायतीचे कॉंग्रेच्युलेशन करता दोनी पंचायती शिरोडा आनी बोरी. तशेंच आमकां निरंकाली बी आमचे थोडीशी एरिया 3000 पॉप्युलेशन पण ती बेतोडा पंचायती वता. पण लास्ट इयर आमकां फूल PSCच आमची TB मुक्त जाल्ली म्हणजे बेतोडा पंचायतीकय बी प्रायज मेळिल्लें आनी त्या खातीर आमची फूल PSC शिरोडा TB मुक्त जाल्ली. ही TB मुक्त जाल्यार ताका थोडे इंडिकेटर आसा ते जावपाक पडटा. पयलें म्हणजे पॉप्युलेशन वायज 30 सॅम्पल्स वचपाक जाय स्पुटम सॅम्पल आनी ते स्पुटम सॅम्पल चॅक करतकर पॉझिटीव फक्त एक किंवा कांय मेळूंक जायना फॉर 1000 पॉप्युलेशनाक आनी ते TB पेशंट मेळ्ळे म्हणून जायना तांणी कंप्लीट ट्रिटमेंट करपाक जाय. एटलिस्ट 85% तरी ट्रिटमेंट सक्सेस जावपाक जाय. आनी
चवथे म्हळ्यार न्यूट्रिशनल सपोर्ट जो आमकां खुबशे निश्चय मित्र आतांच सरपंचान सांगिल्ल्या प्रमाणे निश्चय मित्र म्हणून आसा ते न्यूट्रिशनल सपोर्ट दिता. न्यूट्रिशनल सपोर्ट म्हणजे कितें, एक बास्केट आसा, त्या बास्केटान एक कडधान्य एक 2-3 तरेची, मागीर तांदूळ, तेल, दूद अशें तांकां म्हयन्या आमी पेशंट ट्रिटमेंटार आसतना तांकां दिता. आनी चवथे म्हणजे तांकां पयशे ट्रान्सफर जाता, म्हणजे निश्चय पोषण योजना